नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. पारुल विद्यापीठ हे राज्यांतले पयले खासगी विद्यापीठाचे आयज मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तावण केलें. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांच्या हाजेरेंत म्हाजें घर येवजण औपचारीकपणान सुरू जातलें अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केलां. अर्थ मंत्रालयान पात्र केंद्र सरकारी कर्मचारी आनी माजी निवृत्त व्यक्तीं खातीर राष्ट्रीय पेन्शन प्रणाली म्हळ्यार एनपीएसांतल्यान युनिफायड पेन्शन स्कीम यूपीएसांत बदल करपाक 30 सप्टेंबर ही निमणी तारीख जाहीर केल्या. पणजीत मिरामार दर्यादेगेर स्वच्छ सागर सुरक्षीत सागर अभियाना अंतर्गत दर्यादेग स्वच्छता मोहीम आयोजीत केली. आतां पुराय खबरो. पणजीच्या कला अकादेमीत जाल्ल्या कार्यावळीत मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पारुल विद्यापीठ हे राज्यांतले पयले खासगी विद्यापीठाचें आयज उक्तावण केलें. राज्यांत आनीक 2 खासगी विद्यापीठां खातीर मान्यताय दिल्या अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली. राज्यांत कॅम्पस स्थापन करपी आंतरराष्ट्रीय विद्यापीठांक सरकाराची दारां उक्तीं आसा अशें तांणी सांगलें. सध्या ह्या विद्यापीठांत 13 विशयांचें शिक्षण घेवपी 509 विद्यार्थी आसात. तातूंतले 75% गोंयकार आसात आनी 70% कर्मचारी थळावे आसात अशें ह्या वेळार मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. गोंयांत आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे फिजिओथेरपिस्ट, फार्मासिस्ट, आयटी, कॉम्प्युटर असे खूप भुरगे जे हांगासल्यान ग्लोबली वतले, जे एंटरप्रिनर्स जातले आणि गोंयांत खूप मोठ्या प्रमाणात एक स्टार्टअप आणि इनोव्हेशन हाजो हब हेल्थ सेक्टरांतली शॉर्टेज आशिल्ली ती फुलफिल जातली आणि गोंयांतले भुरगे इंडियांत आणि ग्लोबली ह्या सेक्टरात वेगवेगळे कडेन वतले तांकां ही संद तांच्यांनी मेळून दिली. म्हाका दिसता हांव परत एकदा गोंय सरकारच्या वतीन पारुल युनिव्हर्सिटी मॅनेजमेंट हांचे खूप खूप अभिनंदन करता. उरलेले सेटअप ज्यो युनिव्हर्सिटीज जावपाच्यो आसा तांकांय बी लोकांनी सहकार्य करचे आणि सातत्यात हे जर करीत जाल्यार जेचो इन लॉंग रन इम्पॅक्ट हांव मुद्दामून कित्याक सांगता, फुडल्या 50 वर्सांनी आमकां हेजो इम्पॅक्ट कितें पळय न्ही हो गोंयांत दिसून येतलो. बेकायदेशीर घरां नियमीत करपा खातीर राज्य सरकाराच्या म्हाजें घर येवजणेचो गोंयांतल्या सुमार 50% लोकांक फायदो जावपाची शक्यताय आसा. कम्युनिदाद आनी सरकारी मालकीच्या जमनीचेर तशेंच 20 पॉयंट प्रोग्राम कार्यावळी खाला घरां नियमीत करपा खातीर अधिसुचोवण्यो पयलींच जारी केल्यात अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कायदेशीर कार्यपद्दती पुराय जातकच अर्ज लोकांक मेळटले अशें तांणी सांगलें. दसका आदी पुनर्वसन कार्यावळी खाला वाटिल्ले फ्लॅट सद्याच्या लोकांच्या नांवांतूय हस्तांतरीत करतले अशें सावंत हांणी सांगलें. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांच्या हाजेरीत म्हाजें घर येवजण औपचारीकपणान सुरू जातली अशें तांणी जाहीर केलें. गोंयच्या नगरपालिकांक नितळसाणी खातीर इनामां दिवपी येवजण तयार जातली. 3 लाख ते 10 लाखां मेरेन इनामां दिवपाची घोशणा शार उदरगत खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्वता हातात झाडू घेवन नितळसाण मोहिमेचो शुभारंभ केल्लो. ह्या मोहिमेक बरेच येस मेळ्ळां. नितळसाणीचें म्हत्व सगळ्यांक कळपाक मजत जाली. केंद्र सरकारा वतीन नितळसाणी खातीर बरीच इनामां आसात. आतां गोंय सरकारा वतीन लेगीत नितळसाणी खातीर पालिकांक इनामां दितले अशें तांणी सांगलें. नवी दिल्लींतल्या आकाशवाणीच्या परिसरांत सुरू आशिल्ल्या सेवा पखवाड्याचो भाग म्हणून आयज स्वच्छता प्रतिज्ञा आयोजीत केली. आकाशवाणीचे महासंचालक राजीव कुमार जैन हांणी आकाशवाणीचे अधिकारी आनी कर्मचाऱ्यांक स्वच्छता प्रतिज्ञा दिली. स्वच्छते खातीर दर वर्सा 100 वरां स्वयंस्फूर्तीन काम करपाचें आवाहन तांणी केलें. ह्या प्रतिज्ञापत्रांत कोयर उडोवंक नाकात आनी हेरांक कोयर उडोवंक दिवं नाकात हाचेर तांणी भर दिलो. अर्थ मंत्रालयान पात्र केंद्र सरकारी कर्मचारी आनी माजी निवृत्त व्यक्तीं खातीर राष्ट्रीय पेन्शन प्रणाली म्हळ्यार एनपीएसांतल्यान युनिफायड पेन्शन स्कीम म्हळ्यार यूपीएसांत बदल करपाक 30 सप्टेंबर ही निमणी तारीख जाहीर केल्या. एका निवेदनात मंत्रालयान म्हळां की यूपीएस अंतर्गत पात्र कर्मचारी फक्त एकदांच एनपीएसांत स्विच करपाक शकतात. निवृत्ती आदी किमान 1 वर्स पयलीं वा स्वेच्छा निवृत्तीच्या 3 म्हयने पयलीं ही स्विच वापरूंक जाय. कर्मचाऱ्यांक तांच्या निवृत्ती उपरांतच्या आर्थीक सुरक्षेचें नियोजन करपाक पर्याय दिवप हो हाचो उद्देश आसा. आयच्या वेव्हाराच्या निमण्या वरात बेंचमार्क देशांतर्गत शेअर बाजारांतलो निर्देशांक सेन्सेक्स आनी निफ्टी दिसाच्या वाडीक कायम दवरपाक अपेक्षीत जाले आनी ते किरकोळ वाडले. निमणो अहवाल आयलो तेन्ना सेन्सेक्स 57 अंकांनी वाडून 82,750 पावलो तर निफ्टी 19 अंकांनी वाडून 25,349 पावलो. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान 2023-24 आनी 24-25 वर्साच्या राज्य युवा पुरस्कारा खातीर युवा उदरगतीच्या मळार तोखणायेची सेवा करपी सक्रीय आनी क्रियाशील व्यक्ती आनी आपआवुरपी संघटना, महाविद्यालयां, युवा क्लब आनी बिगर सरकारी संघटनां कडल्यान अर्ज मागिल्ल्यात. वैयक्तीक पुरस्कारा खातीर 15 ते 29 वर्सां पिराये मदले युवक अर्ज करपाक पात्र आसात. अर्ज नमुनो, पात्रतायेचे नेम आनी अटी तशेंच हेर म्हायती खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालयाच्या वेबसायटीचेर उपलब्ध आसात. पुराय भरिल्ले अर्ज केल्ल्या सेवेचे प्रमाणपत्र आनी दाखल्या सयत 17 ऑक्टोबर मेरेन खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालय कामपाल पणजी हांगा सुपूर्द करचे. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात.
मोगा आयकुप्यानो 3 सप्टेंबराक दिल्लींत जाल्ल्या 56व्या GST काउन्सिल बसकेंत जायते मुखेल निर्णय घेतल्यात जे तुमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत परिणाम करतले. हे बदल 22 सप्टेंबर सावन लागू जातले. ल्हान कार गाडयांचेर आनी 350 सीसी मेरेनच्या मोटरसायकलीचेर GST 28% वेल्यान 18% हाडला. हाचोच अर्थ गाडी व बायक घेवपाचें सपन आतां पयलीं परस उण्या पयशांत पुराय जातलें. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. भारत सरकाराच्या पृथ्वी विज्ञान मंत्रालयाच्या राष्ट्रीय दर्यादेग संशोधन केंद्र NCCR हांच्या सहकार्यान CSIR आनी राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था म्हळ्यार NIOन पणजी मिरामार दर्यादेगेर स्वच्छ सागर सुरक्षीत सागर अभियाना अंतर्गत दर्यादेग स्वच्छता मोहीम आयोजीत केली. मंत्रालयाचे सचिव डॉ. M. रविचंद्रन हांणी NIO आनी NCCRचे वरिष्ठ अधिकारी आनी कर्मचाऱ्यां सयत ह्या मोहिमेचें फुडारपण केलें. 20 सप्टेंबराक जावपी आंतरराष्ट्रीय दर्यादेग स्वच्छता दिसा निमतान आयोजीत समुद्र तट स्वच्छता सप्तकात MOES आनी हेर संबंधीत विभाग विविध उपक्रम राबयतात. हे फक्त दर्यादेगूच स्वच्छ करपा बद्दल न्हय तर ते आपले महासागर स्वच्छ दवरपाच्या म्हत्वा बाबत जागृताय निर्माण करपा बद्दल आसा. कारण महासागर आमच्या खातीर म्हत्वाचे आसात अशें रविचंद्रन उलयले. हवामान विशयक आनी बिगर हवामान विशयक आव्हानां सारक्या खुबश्या आव्हानांक महासागराक तोंड दिवचें पडटा. महासागर आनी परिसंस्था स्वच्छ आनी निरोगी दवरूंक आमी ल्हानसान उपक्रम राबोवपाचे अत्यंत गरजेचे आसा अशें ते उलयले. It's a great pleasure to be here as part of this year's Coastal Cleanup Week. As Dr. Vijay has mentioned, this Coastal Cleanup Week starts from 15th September and ends on, I think, 20th. Actually, it is a Coastal Cleanup Day. Every year, it ends on the third Saturday of September every year. Make action. It is only not for cleaning up the beach, but it is to make the awareness about the cleanliness of our beach because it is our nerve center, the beach and coastal. Small action, it is a make a difference so that we can make our beach and our ecosystem clean and healthy, and we need to protect our ocean, not only ocean but also in the coastal areas. ह्या कार्यक्रमात नागरिक, विद्यार्थी समुदाय, स्वयंसेवी संस्था आनी सामुदायिक गटांचो व्हडा प्रमाणात सहभाग आशिल्लो. एकठांय केल्लो कोयर वेगवेगळ्या श्रेणींत विभागून तो पणजी शाराच्या महानगरपालिकेकडे दिलो. स्वच्छ दर्या सुरक्षीत दर्या अभियाना वरवीं पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय देशभरांतल्या दर्यादेग स्वच्छता मोहिमेक चालना दिता. हे अभियान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची कल्पना केल्ल्या स्वच्छ भारत अभियाना अंतर्गत भारत सरकाराच्या स्वच्छता ही सेवा या विद्यमान उपक्रमाकडेन सुसंगत आसा. ह्या म्हयन्याच्या 3 तारखेक GST काउन्सिलान नेक्स्ट जनरेशन GST सुदारणांची मालिका जाहीर केली, जाका लागून कर कपात करून सामान्य मनशाक व्हड थाकाय मेळ्ळ्या. नवीन कर रचने अंतर्गत लाकूड, फातर वा धातू पासून केल्ल्यो मूर्ती जाचेर आदी 12% GST आशिल्लो तो आतां 5% स्लॅबांत येतलो. भौशीक सुवातेर नितळसाण मोहिमेत वांटो घेवपा खातीर वाणिज्य खात्यान आयज देशभरांतल्या आपल्या सगळ्या कार्यालयांनी आनी संबंदीत संस्थांनी स्वच्छता ही सेवा 2025 मोहीम सुरू केली. भौशीक सुवाती निवळ करपाच्या सरकाराच्या यत्नांक आदार दिवपा खातीर रस्ते, शाळांचे परिसर, बाग आनी कार्यालयीन सुवातीची नितळसाण करपाचो आस्पाव ह्या मोहिमेंत आसा अशें वाणिज्य मंत्रालयान सांगलां. जिल्लो दंडाधिकारी कार्यालय उत्तर गोंय बेकायदेशीर रेंव उत्खनन रोखपा खातीर तालुका पांवड्यार एक भरारी पंगड स्थापन करता आनी बेकायदेशीर रेंव उत्खनन प्रकरणाचेर नदर दवरून योग्य कायदेशीर कारवाय करपाक उपजिल्लोधिकारी, मामलेदार आनी तलाठ्या सयत सरकारी अधिकाऱ्यांक निर्देश दिल्या. सौराष्ट्र क्रिकेट असोसिएशनाच्या 23 वर्सां सकयल्या युवा एका दिसाच्या क्रिकेट सर्तीत गोंय पंगडान गुजरात पंगडाचेर 7 विकेटी राखून दणदणीत जैत जोडलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 29.3 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 24.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यात फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. पारुल विद्यापीठ हे राज्यांतले पयले खाजगी विद्यापीठाचे आयज मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तावण केलें. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांच्या हाजेरीत म्हाजें घर येवजण औपचारीकपणान सुरू जातलें अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केलां. अर्थ मंत्रालयान पात्र केंद्र सरकारी कर्मचारी आनी माजी निवृत्त व्यक्तीं खातीर NPSंतल्यान UPSांत बदल करपाक 30 सप्टेंबर ही निमणी तारीख जाहीर केल्या. पणजीत मिरामार दर्यादेगेर स्वच्छ सागर सुरक्षीत सागर अभियाना अंतर्गत दर्यादेग स्वच्छता मोहीम आयोजीत केली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.